प्रितीच्या भाव भयणीनो, आद्वेंताच्या व क्रिस्त येण्याच्या तिसऱ्या आयताराक आयज आमी आसाव. तयारी करून जेजूचे जल्माचे पोरबेक जेजूक भेटूंक उगडास करून तो पयले पावटी आयिल्लो ताच्या येण्याची आनी त्याच बरोबर दुसरें येणें येवचें आसा ताचोय उगडास करून आमी तयार जावंक दुसरे पावट जेजू आमकां मेळूंक येतलो. आमच्या जोणेकल्याच्या जिविताच्या शेवटाक आनी ह्या संवसाराच्याय शेवटाक तेन्ना आमी ताका तयार आसूंक मेळूंक खुशालकायेन ताका मेळूंक. आनी आयज एके भाशेन अर्दो वांटो कसो आमचे तयारेचो जालो कसो दिसता. कित्याक इगोर्ज आमकां 4 आयतार 4 सुमाना सुमार दिता आमी तयारी करूंक आनी 2 सुमाना संपलीं. आयज तिसरें सुमान आमी सुरू करता आनी ह्या पासत तिसरी वात ह्या आट्याची आद्वेंताच्या आट्याची तिसरी वात आयज आमी पेटयता आनी ती वात जावन आसा रोज कलर, पिंक कलराची. जशे भाशेन तुमी पळयतात यादनिकान आयज आंगली रोज कलराची घाल्यांत आनी ही वात खेरीत भाशेन आमकां आनी हो कलर रंग खेरीत भाशेन आमकां उगडास करता. खुशालकाय जी आयची वाचपां आमकां सांगतात, खुशाल जायात. पयलें वाचप आमकां सांगता कित्याक इस्रायल पोरशेक जायते वांकडे वाटेन ती गेल्लीं पूण देव तांकां बोगसणें दिवंक तयार आसा. तर ह्या बोगसण्या पासत तांणी खुशाल जावंक. आनी दुसरे सुवातेर खेरीत भाशेन जायते तांचे दुस्मान तांकां पिडापीट दिताले. देव खेरीत भाशेन तांचे वयर जोयत व्हरतलो आनी तांकां ह्या दुस्मानाच्या पिडापिडींतली सोडयतलो. ह्या पासत खुशाल जावंक सोफोनियस प्रवादी उगडास करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलू आमकां सांगता खुशाल जावंक. आनी तो ही चीट बरयतना खेरीत भाशेन तो बोणकोणींत आसलो. ही वॉज इन द प्रिजन आनी बोणकोण म्हणल्यार थंयसर सगळेंच दूख आनी कोश्ट आनी थंयसर जोणेकल्याक एके भाशेन इंडिपेंडन्स ना. पूण तरी आसतना तो सांगता खुशाल जायात. सगळें बरें आसा तेन्नाच न्हय पूण दुखांत आनी कोश्ट आसा तेन्ना पर्यान खुशाल जावंक भाग्योन पावलो आयज आमकां उगडास करता. आमी जेजूचेर विस्वास दवरून न्हय आमचेरूच पूण जेजून खेरीत भाशेन आमकां ही खुशालकाय हाडल्या. ताचो उगडास करून जेजूचेर विस्वास दवरून ताचेर पातयेवन ताच्या आदारान ताच्या सांगाता आमी खुशाल जावंक भाग्योन पावलो खेरीत उगडास करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो हिरो म्हणल्यार जॉन बातिस्ट. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी ताची खबर आयकल्या आनी तो कशे भाशेन सगल्यांक जायतो लोक ताचे सरशी येता आनी तांकां जाप दिवन जायतो ताचे लागीं विचारता आमी ह्या सोडवंडराक हे मेसियस ह्या माखलोल्याक मेळूंक आनी ताका घेवंक तयार जावंक कितें आमी करूंक जाय, आमी कितें करचें ती विचारतात. आनी भाग्योन जॉन बातिस्ट तांकां सांगता 2 आंगावलीं आसात ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. आनी जेवंक खावंक आसा ताणें
तशेंच करचें. प्रिशीच्या भावंबडीनो, देवान आमकां जायतीं बरेपणां दिल्यात. न्हेसूंक पांघरूंक दिलां, घोरदार दिलां, जेवंक खावंक दिलां आनी साबार देणी दिल्लीं आसात आमकां. आनी ह्या पासत खेरीत भाशेन आमी खुशाल जावंक जाय, देवाक आर्गां दिवन. न्हय आमच्याच बोडान आमकां हें सगळें मेळना म्हूण न्हय, पूण देवान आमकां तें फावो केलां देखून. आनी भाग्योंत जॉन बातिस्ट सांगता ते प्रमाणे कांयच ना ताका एक आंगावलें तुवें दिवचें. तुजे लागीं 2 आंगावलीं आसात जाल्यार कोणाक कांयच ना, ताका एक आंगावलें दिवंक गरजेचें जावन आसा. हें आमकां पवित्र पुस्तक शुभ वर्तमान द गॉस्पल्स टेल अस. तर खेरीत भाशेन हें बिश्टें उतर न्हय वाऱ्यार घालपाचें, पूण खेरीत भाशेन आमी दिसाच्या दिसा नियाळून तें पाळपाचें. तशेंच तो म्हणटा जेवंक खावंक आसा ताणें तशेंच करचें. कितले फावटी घोडये आमचें जेवण खाण जायते फावटी इबाड जाता. तशें करूंक आमी दिवचें न्हय, पूण अदीक बरे भाशेन दुसऱ्यांची गरज कितें ती ओळखूंक. कोण भुकेक सांपडलेलो आसा, गरजेक सांपडलेलो आसा, ताची एक गरज आमी पळोवन घेवंक आनी आदाराक पावोवंक भाग्योन जॉन बातिस्ट आमकां उगडास करता. त्या उपरांत 2 वसूलदारूय आयलेत ताचे लागीं विचारूंक आमी कितें करचें. ह्या सोडवंडराक, ह्या मेसियासाक आमी ताका येवकार दिवपाक, ताचे येण्याक आमी तयार जावपाक. तशे भाशेन आयज आमच्यान हो विचार करूं येता, आमी कितें करूंक जाय. आमी खेरीत भाशेन ह्या नातालांच्या दिसा जेजूक खरो येवकार दिवंक, ताचो उगडास करून न्हय फकत 2000 वयर वर्सां आदीं तो आयल्लो म्हूण, पूण खेरीत भाशेन तो आयज आमच्या गांवांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या घोराब्यांत आनी आमच्या दर एकल्याच्या काळजांत तो येता. तर आमी कितें करूंक फावो, आमी जण एकल्यान विचारूंक गरज. जशें ह्या 2 वसूलदारांनी विचारलें आनी जेजून तांकां सांगलें, जॉन बातिस्तान तांकां सांगलें, तुमकां थारायलां ताचेकूय आनी कांयच ओगणें घेवं नाकात. तुमकां थारायलां ताचेकूय आनी कांयच ओगणें घेवं नाकात. खेरीत भाशेन कायद्या प्रमाणे वस्तू आसात त्यो आमी कायद्या प्रमाणे पाडूंक, दुसऱ्यांच्या बऱ्या पासत, सोमेस्तांच्या बऱ्या पासत. तर खेरीत भाशेन ही शिकोवण जॉन बातिस्ट दिता ती आमी गोठ मनांत सांबाळुया, वावरूंक करुया. जायते फावटी आवय बापूय आसा तांकां जबाबदारी आसा आपल्या भुरग्यां सोबें. टिचर्स आसात, शिक्षक आसात, तांकां खेरीत जबाबदारी आसा तांच्या स्टुडंट्स शिक्षकां सोबें. कामांत ऑफिसांत वावर करतात, तांकां खेरीत जबाबदारी आसा, देवान दिल्ली जबाबदारी तांकां हो वावर बरे भाशेन करूंक, सोमेस्तांची सेवा दिवंक. पूण जायते फावटी अशें घडटा, आमी हें बरे भाशेन करून सोमेस्तांचें बरेपण वाडोवंकचे सुवातेर आमी आमचेंच बरेपण वाडोवंक सोदता. आमकांच घडये अदीक थोडे पयशे मेळटले वो आमकां अदीक आब्रू मेळटलो म्हूण आमी जायते फावटी असले ताळणेंत पडटा. आनी ह्या पासत भाग्योंत जॉन बातिस्ताचीं उतरां आमी सांबाळुया. कायद्या प्रमाणे आसात ते आमचे बरे कायदे आसात ते आमी खेरीत भाशेन सांबाळूंक वावरुया. आनी कायद्या आड जें आपसुवार्थीपणान आसा तें आमी पयस करुया. तिसरे सुवातेर शिपाय आयले आनी तांणी विचारलें आमी म्हूण कितें करचें. आनी ताणें तांकां जाप दिली, कोणाक पिडापीट दिवं नाकात, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलांट घालूं नाकात, आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन दादोशी जायात. प्रितीच्या भाव भयणीनो,
खेरीत शिकोवन भाग्योन जॉन बातिस्ताची पिडा पीड आमी दिवंक फाटीं सरचें. दुसऱ्यांचें वायट करपाचें मनांत जायते फावटी थोड्यांच्या मनांत येवं येता. असलें वायट करपाचें आमी पयस करुया. न्हू म्हूण कोणाचेर बोगलांट घालूं नाकात. कितले फावटी ताळणी येता आमचें नांव सांबाळपाक वो आमकां आमचें नांव वयर काडपाक दुसऱ्यांचेर बोगलांट घालून तांकां सोकलाक उडोवपाक. ही पातकाची ताळणी, देंवचाराची ताळणी. असली ताळणी आमी पयस करूंक वावरुया. आनी देवान आमकां दिलां तें आमी ओडकून घेवया. देवाचें देणें कशें आनी देवाक आर्गां दिवया, खुशाल जावया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे उपाय आमकां दाखयल्यात आनी हे उपाय घेवन नातालांची परब आमा सोमेस्तांक खुशालकायची परब जावंक आमी वावरुया.